जेरुझलेम फौजीन वेडो घालवलो पळशा तेन्ना ताची गोठ्ठान लागीं पावला म्हूण समजात. तेन्ना जुद्यांत आसात तांणी दोंगराचेर पळून वेचे आनी शारांत आसात तांणी भायर सरून वेचे आनी खेड्या गांवांनी आसात तांणी शारा भितर वेचे न्हय. तर बरयलेलें आसा ते सगळें पाळून येवचे खातीर सूत घेवपाचे दीस हे दीस येतूच गोरबेस्तिनीच्यान बाळकाक दूद तेतेल्यांचे खोटा देसांचेर व्हडले संकट येतले. नेसोंतीचे रागाची शिरोवण उप्रासतली. विदेशाचो खाळ बरोसोर तोरवारीन मरण पडटले. कैदी करून सगळ्या लोकां मदें तांकां व्हरतले आनी विदेशी जेरुझलेमाक पांय थोडा मुस्तले. सुर्या चंद्रीम नखेत्रांचेर खुणा जातल्यो. समदीर आनी ताची ल्हारां गोरसतात ते पळोवन संवसाराची कोणाक घाबरोवन मन्नाच्या आकांताक सांपडटली. पृथ्वीचेर येवचे आसा ते विशीं दुबदुबून मनीस मरतले सुखून. तर अंतराळाच्यो सोक्त्यो खोलखोलतल्यो तेन्ना मनशाचो पूत पोदवेन आनी व्हडा दोबाज्यान कुपा वेल्यान आयल्लो ते देखतले. हें घडोवंक सुरू जाता तेन्ना गोठ रावात आनी तुमची तकली उखलून धरात कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. वैभव बिडनाच्या शुभ वर्तमानान जेरुझलेमाच्या गोठ्ठाना विशीं आमी आयकता. हो विस्वाची जुदेवाची सुवात ऑन भावट्यांक मेळटली त्या काळाची खबर मेळटा. सगळे जुदेव मन बदलतोच तो काळ सोंपतलो देखून जेरुझलेमाच्या निसणटान आनी संवसाराच्या शेवटा मदें सावंक जायना तितलो काळ आसतलो. हें सगळें घडोवंक सुरू जाता तेन्ना गोठ रावात आनी तुमची तकली उखलून धरात कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. म्हणटच हें सगळें आमकां भिरांत हाडूंक न्हय पूण सदांच तयार रावंक उस्कायता. तर कशें रावचें मागण्यांत आमी तयार रावया. जेजू आमकां स्वर्गाक व्हरतलो.